आयज तुमकां हांव जी म्हजी फामाद जी काटेरां हातीर जाल्याय ती तुमकां दाखयता. भरपूर जाल्ले आसा काटेरां हातीर आसा, मोठी आसा, व्हडली व्हडली जाल्ली आसा. ओके, आनी म्हळ्यार एक हात्यारूच न्हय, 1 किलाचे 2 किलाची अशें करून कितलीशीं जाल्ली, कितसां व्हडली भरपूर जाल्ली आसाय. सगळीं झाडां म्हजी 5 झाडां, 5 झाडां सा भरपूर जाल्ली आसाय. जी काटेरां जी हातेर आसाय ती म्हज्या झाडाक भरपूर जाल्या. ती कॅन्सर फ्रुट्स म्हणटा आमी. ओके, ती पिकली आसा. तुमकां आतां काडून दाखयता जी काटेरां हाताचे म्हणटा ती. पयलीं झाडां तुमी पळोवयात चोय कितले व्हडले जाल्ले आसा. हे ऑलमोस्ट 1.5 किलाचे. ओके, हेच तुमी पळोवपाक ते ऑलमोस्ट 1.5 किलो जाल्ले आसा. अजून जावपाचें उरला. मागीर हे ऑलमोस्ट हे हाफ केजी मायज आसतले. कितलीशीं जाल्ली आसा तुमी पळोवपाक शकता. हिंगाय जाल्ली आसा थंय, हिंगाय जाल्ली आसा. ओके, फुल्ल तुमी झाडां पळोवपाक शकता थंय. ओके, हिंगाय जाल्ली आसा, हिंगाय जाल्ली आसा सकयल थंय साम सकयल हिंगाय जाल्ली आसा थंय. फुडें राव हिंगाय जाल्ले आसा. हिंगा हे काडले हांवें, पिकिल्ले ते पिकिल्ले म्हणून काडले. ओके, सकलसून मुळाच्यान स्टार्ट जाता थंय. हिंगा आसा थंय, मागीर तुमचो हिंगा एक जाता. मागीर कितलीशीं थंय सकयल आसा थंय, पळयल्या न्हू. तेंची हिंगाय पळय थंय. ही सगळीं काटेरां हाताळटा. कॅन्सर फ्रूट म्हणटा ती. ओके, कितलीशीं जाल्ली आसा थंय, कितलीशीं पळोवपाक शकता थंय. उंच आतां काडून दाखयता. उंच पिकली आसाय, उंचीच हे कितली जालें थंय. हे ऑलमोस्ट 2 केजीचे. हे आसा 2 केजीचे आसा. आनी उंचूय जाल्ली आसा सगळीं कातेरां जी हातेरां जी म्हणटा आमी सगळीं. हे एकूच झाड न्हू, कितलीशीं आमची आनीक झाड आसाय. ओके, तुमी एकूच झाडां जावन दाखयता सद्याक. ही सगळीं काटेरां हातेरां. हिंगा एक पिकलाचे धाकटेशे पिकल्याय ती तुमकां हांव काडून दाखयता. हांवें लिसवणी लायन्स दवरली आसा पयलींच. ओके, कित्याक हांवें तुमकां एक व्हिडिओ करून दाखोवया. हे दिसाक कित्याक व्हिडिओज घालूं ना हांवें, ताका लागून म्हळ्यार तुमकां दाखोवया व्हिडिओ करून की आमची काटेरां हातेरां हाय बरी आसा थंय. ओके, हे पिकला एक. ओके, आनीकूय आसा, आनीकूय उंच आसा. तेही काडटा हांव. ओके, दुसरें हे दुसरें काटेरां हातेरां म्हणटाय आमकां. ओके, 2 सद्या हांवें ही काटेरां हातेरां काडलेली आसाय. ओके, 2 काडले हांवें. चला न्हू, हे पिकला अशें, हे पिकपाचें येयला. ओके, ही हांवें 2 काटेरां हातेरां काडले आसाय. पळयलां तुमी, ही सगळीं काटेरां हातेरां. हे ऑलमोस्ट 2 केजीचे जाल्ले आसा. ते ऑलमोस्ट 1.5 केजी आसा. आनीकूय कितलीशीं आसाय. चला, आनी कितलीशीं आसाय. थोडीशीं कितें जाता पेडी हाताळा, थोडे भशेन कितें जाता पेडी हाताय. ओके, रिजन खबर ना कित्याक पेडी जाताय तेजें. ते भशेन थोडी कितें जाता पेडयेकूय जाताय. ही काट्यार हाताळा थोडी पेडयेकूय जाताय. पूण हे भशेन कितली व्हडली जाताय चयल्या न्हू, ही खूब व्हडली आसा थंय. आतां हे पेडी जातली दिसता म्हाका, कित्याक हे धाकटेशें आसा. उंच यूज करून जाला पूण पेडे पूण खूब जाल्ली आसा. सा मोठी मोठी कितलीशीं हांवें हेसा काडीत आसा. ओके, एवरी वीक हांव काडीत आसा ही काटेरां जी हातेरां जी जाल्ली आसा. आनीकूय फ्रुट्स दाखयता तुमकां, पायनएप्पलूय दाखयता. न्हू बॉर्डरीचे सगळी पायनएप्पल लायिल्ली आसा थंय. ओके, पायनएप्पल सगळे कडल्यान पायनएप्पल लायिल्ले आसा बॉर्डरीचे. तेंचे हिंगा पिकले जी पायनएप्पल जे आसा ते तेंचे हे पिकला. ओके, ओके, आनी वेटांनी मोडले बीन हे. ओके, तेंचे पायनएप्पल हे पिकला. हे वेटाचे हे मोडले बीन. ओके, ही पायनएप्पल ही पायनएप्पल्स. ओके, आनीकूय काडटा पायनएप्पल. ही 2 जाली, आनीकूय काडटा.
म्हणजे 2 काट्यारा आणि पायनॅपल ही पायनॅपल 3 पायनॅपल पिकले ही 2 काट्यारा पिकला एक तर सामकेच पिकला ओके एक तर सामकें पिकलांचे ही काट्यारा आणि हिंगा हांवें आतां पावस येता म्हणजे पावस येवपाचो जालो आतां हांवें एडवान्सूच पयलींच हें घातलें कोकंबर म्हळ्यार आमी हें म्हणटा तें कितें दिसा तवशी ही तवशी घातल्या पयलींच एडवान्स पळयलां न्हू तुजी फामाद भरपूर आयटम्स हे सगळे तवशी जे आतां घातला ते एडवान्स पयलींच कितें घातला हांवें आतां पावस येतलो आनी सिजन तेंचो स्टार्ट पावस चालू जाता तेन्ना सिजन स्टार्ट जाता तेन्ना एडवान्स पयलीं घातल्या थंय हे मुगाचे भेंडे आसा चिटकी मिटकी आसा मुगार सगळें न्हू आनी हे कोणगां स्वीट पोटेटोज स्वीट पोटेटोज कितलेशे फामाद झाड आसा